बाळ बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. उमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्ता खरमेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. खरमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 21 तारीख पास्का काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो बुधवार. आज ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोफेशनल्स डे. भारतांत नॅशनल सिव्हिल सर्व्हिसेस डे आणि वर्ल्ड क्रिएटिव्हिटी अँड इनोव्हेशन डे म्हणून आचरण करतात. तशीच इगर्ज माता आज सा एन्सेल्म एक धर्माध्यक्ष तशेंच पवित्र सभेचो दोतोरो हाचो उडास काडटा. 1033 इस्वेंत इटलींत जल्मलो तो एप्रिलाच्या 21 तारखेर 1109 इस्वेंत इंग्लंडांत अंतरता. आम्ही आयचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर करतले दिवन हे वाचप आम्ही ऐकूया. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले अध्याय 8 वळी 1 तावन 8 पर्यंत. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वसप. त्या दिसांनी धर्मदूत सोडून हेर सोमेस्त बावडती जुदेया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्तेफनाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासत व्हड विळाप केलो. पूण सावल पवित्र सभेची देसवाड करूंक वावुरतलो. घरान घर भितरसर दादल्यांक तशेंच स्त्रियांक भायर ओडणान तांकां तो बंदेसाळेन घालतलो. पूण शिंपडलेले भावडती सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. अशें फिलिप्पू समारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटोवंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जम्यांनी एकमनान गमान दिलें. देवसार लागिल्ल्या सभारतावन अशुद्ध आत्मे किंकरट्यो मान भायर वताले. जायते आर मारले आनी पांगळे गूण जातेले. ह्या पासून ते शेर व्हड संतोसान आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन न्ही भणिनो, फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप नियाळ करनासा. आयच्या वाचपाच्या पयल्या वळींत अशें सांगलां, त्या दिसांनी धर्मदूत सोडून हेर सुमेस्त बावार्थी जुदेया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. त्या दिसांनी म्हळ्यार केदाळा. त्या दिसांनी म्हळ्यार ताका जाप दुसऱ्या वाक्यांत आसा, दुसऱ्या वळींत. दुसरी वळ म्हणटा, थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्तेफनाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासो तूं व्हड विळाप केलो. तर आतां त्या दिसांनी म्हळ्यार केदाळा म्हणून तुमकां जाप मेळ्ळी गे? वय, त्या दिसांनी म्हळ्यार स्तेफनाचें मार्तीरपण जाल्ल्या उपरांत. परच्या दिसा स्तेफनाची सानेद्रीन सभेन कशें झडती केली, ताच्या वैरींनी कशें ताचेर आरोप मांडले म्हूण आमी आयकलें. कालच्या दिसा स्तेफनाक कशें तांणी फातरावन जिवेशी मारले म्हूण आमी आयकलें. सो आतां कितें जालें? ताका जाप
तिसऱ्या वळींत आसा. साऊल पवित्र सभेची देसवाड करूंक वावुरतालो. घरान घर भितर सरन दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर ओडून हाडन तांकां तो बंदेसाळांत घालतालो. सो स्तेफनाच्या मार्तीरपणा उपरांत क्रिस्तांवांची दगदणी सुरू जाली. पर्सिक्युशन म्हणटा आमी. जे कोण क्रिस्ताक वेंगलोलो आसा, जे कोण क्रिस्त थंय आपणाचो भावार्थ उक्त्यान पासार करतालो, तसल्यांची दगदणी सुरू जाली. तसल्यांक धरताले, मारताले, बंदेसाळांत घालताले, असली परिस्थिती आमच्या देशांती थोडे कडेन असली गडितां घडचीं आसात, क्रिस्तांव म्हणल्या कारणाक लागून. सो आतां कितें जालें? थंयसर दगदणी सुरू जाता आसतना, कश्ट येत आसतना भावार्थी पयल्या वळींत आसा आन्सर. भावार्थी धर्मदूतांक सोडून जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपोडले. धर्मदूत जेरुजलेम सोडून वचोंक नात. जेरुजलेमांत आतां दगदणी सुरू जाल्या. जे कोण आपोत्सोल थंयसर आसले ते थंयसरच आसात. पूण उरिल्लो लोक कितें करता? जुदेया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपटोवन गेलो. जुदिया आनी समारिया प्रांत्यांनी शिंपटोवन गेलो. आतां जुदिया आनी समारिया प्रांत्याक पळून गेल्लो लोक, धांवून गेल्लो लोक कितें करी लागलो? आतां ह्या कोविडाच्या दरम्यान पोरू दिल्लीच्या चीफ मिनिस्टरान 1 हप्त्याचें लॉकडावन अनाउन्स केलें. आनी तो म्हणलो दिल्लींत आसच्या लोकांनो तुमी खंय वचनाकात म्हणून. प्रत्येक जावन जे कोण थंयसर कामाक आयिल्लो लोक, तुमी खंय वचनाकात, हांगाच रावा. हें एक धाकटें लॉकडावन, तुमी खंय वचनाकात, हांव आसा तुमकां म्हणलो. हांव आसा तुमकां आनी एक हें काल 1 हप्त्याचें लॉकडावन म्हणून सांगलें जाल्यारय आमकां पेपरांनी माध्यमांनी पळोवंक मेळ्ळें की लोक सकड साटली पोटली बांदून आपणाच्या गांवाक वेचें पिंतूर दृश्य. कोविडाच्या फर्स्ट वेवा वेळार आदल्या वर्साय आमी लॉकडावन जाल्ल्या वेळार कशें लोक आपणाच्या मायन गांवाक गेल्लो आमी पळयना. वांचल्यार भीक मागून तरी वांचता म्हणच्या त्या एका दृश्टेन आमी म्हणटा न्ही कितें उतर, वांचल्यार भीक मागून जाल्यार वांचता म्हूण. तर आतां जेरुसलेमांत दगदणी सुरू जाली. धर्मदूतांक सोडून उरिल्लो लोक जुदेया आनी समारिया गांवांत पळून वेता. पळून गेल्लो कितें करता? तांकां तांच्या इतल्याक ओगेच घरांनी बसयत आसले न्ही, वा तांकां तांचो आदलो धर्मचो प्रॅक्टीस करी येत आसलो. घर वापसी म्हणून आमच्या भारतांत घडलेलें घडीत तुमकां कळीत आसा. दुसऱ्या धर्मांतावन क्रिस्तांव धर्माक ती जावन स्वंत कुशेन कन्वर्ट जाल्ल्या वेळार, तांचेर बदलाम बेस्टावनी गेल्ल्या वेळार तांणी परतून तांच्या आदल्या धर्माक गेल्लीं घडीतां आसात. तशेंच ह्या लोकांक घर वापसी जावं येत आसलें, तांच्या आदल्या धर्माक वच येत आसलें. जेजूच्या मरणा उपरांत पेद्रू म्हणालो आनी जेजूचेर पातयेवन कांय फायदो ना, हांव मासली धरूंक वेता म्हूण. तेन्ना उरले शिस म्हणाले आमी येता म्हूण. तांची पयलींची व्याप्त. आतां मुखेली ना आनी कालें करचें आमी, आनी कोणा फाटल्यान वेचें, आनी खंय आमी सुवार्ता परगड करची. त्या देखून बेस्ट वाट कालींग म्हळ्यार आमच्या आदल्या कामाक वेचें, मासली धरूंक वेचें.
पेद्रू गेल्लो शिसी गेल्ले उरले. तशेंच ह्या लोकांक जेरुसलेमांतावन गेल्ल्यांक तांच्या घरांनी वगेच राव येत असलें, वा तांचे तोट असले जाल्यार तोटान काम करणं गे, वा आनी कालें काम करणं गे, तांचो दिसपडतो ग्रास चड येत असलो, वय की न्ही. पूण ते कितें करतात पळया, शिंपडलोले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. कितें करीत गेले? शिंपडलेले भावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर परगट करीत गेले. आणि उपरांत एकल्या विशयेन सांगला, कोण तो? फिलीप समारिया शहराक गेलो आणि थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्ली असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जमेनी एका मनान गमान दिलें. देवसार लागल्या सबारतावन अशुद्ध आत्मे किंकरट्यो मारून भायर वेताले, जायते आर मारले आनी पांगळे गूण जाताले. ह्या पासोतू तें शेर व्हड संतोषान आसलें. भोव न्ही भणिनो, एक कडच्यान दगदणी आसा, एक कडच्यान जिवाक संचिकार आसा, एक कडच्यान भद्रती ना. आतां आपणे आसलो जागो ती सोडून आयल्यांत म्हणटना तांचे लागीं कांय आर्थीक भद्रती ना, हातान काम ना, भौशा घरी ना आसतलें. तर असल्या संदर्भार तांणी तांच्या कश्टांचेर, तांच्या दुखीचेर, तांच्या बेजारायेचेर, तांच्या लॉसाचेर, तांच्या फुडाराचेर दिश्ट घाली जे आसले की ना. आमी आसले जाल्यार कितें करता आसले हांव. पूण पळया हांगासर तांकां आजच्या खंयच्याच उण्यापणाचेर तांणी चिंता करिनासतना ते कितें करतात? सुवार्ता परगट करीत वेतात. आनी तांणी सुवार्ता परगट केल्ल्यान कितें जाता? तांचो संतोष सगळ्या शेरांत प्रसारता आनी सगळें शेर व्हड संतोषान भरता. सुवार्ता परगट करच्यागी तांकां डिस्करेज जावं येत आसलें, निराशी जावं येत आसलें. आमी थंयसर तितलें बरें काम केलें, पूण कितें केलें आमकां? तांणी दोगदूं सूर केलें. आतां हांगाय आमी सुवार्ता परगट केली जाल्यार आमकां उपरांत दग दिनात म्हूण कितें धैर्य? त्या देखून आमकां हें पुरो नाका, आमी आमचें काम करून रावया. तांकां तांचो भावार्थ सोड येत आसलो. हो भावार्थी नाका, हो क्रिस्ती नाका, ही वाटी नाका, कांय नाका, आमी आमचें कितें आसा तें पळोवया. तांकां बियान बरें येत आसलें, मात्र न्ही जे कितें तांणी जेरुसलेमान अनुभव केलें, ते कश्ट, ते दगदणी, ताचेच विशयेन तांकां हेरां संगी सांगयत आसलें. आमी म्हणटा सिंपती म्हूण. सिंपती म्हळ्यार चिंत्या, हांव आनी एकले लागीं वचून म्हाका घरांत तशें आसा बा, म्हाका समाज जेवंक दिनात, म्हाका म्हजी सून वाडिना, म्हजे लागीं बरें उलयना, म्हाका तशें करता, अशें करता, म्हाका वखद दिना म्हूण दुसऱ्या लागीं सांगतना कितें जाता? ते आमचे विशयेन बिरमोत चिंतात. वय गी बा, तशें गी मा, अशें गी मा, चे तुका तशें करिनो आसलें, तशें करचें गी तुज्या सुनेन. पळय, सिंपती. तशें हेरांत हांवन बिरमोत जोडचे खातीर, हेरांनी हांवूंच बरो, हांवूंच बागेवंत, हांवूंच सोंसणीक म्हणून म्हजी पुसलावणी करचे खातीर तांणी तांचे कश्ट, तांची पिडा, तांणी सोंसले दगदणी हें तांणी सांगून वशीत आसलें. पूण ते कितें करतात? तांणी अनुभव केल्ल्या खंयच्याच कश्टां विशयेन सांगनासतना, तांणी अनुभव केल्ल्या खंयच्याच दगदणी विशयेन सांगिनासतना, एक दुखाचो वांजेल प्रसार करिनासतना, संतोषाचो, सोडवणेचो, साल्वासाचो वांजेल, जेजूचो वांजेल ते परगट करतात. आनी ह्या एका तांच्या नडत्या वरवीं कितें जाता थंयसर?
सगळे शेर संतोषान भरता. पिडेस्त गुण जातात, देवसार किंकराट मरून धांवतात, सुटका मेळटा, सोडवणी मेळटा, सगळ्यांक समाधान मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, ह्या एका वाचपात न्हू आमी वर्ते लिसांव शिकोवंक आसा. वर्ते लिसांव पयल्यान पयलें आतांची परिस्थिती मस्त पाड आसा. न्ही कोरोना पिडे वरवीं परिस्थिती मस्त पाड आसा. आनी दिसान दीस घडयेन घडये म्हणले बरे आमच्या माध्यमांनी, आमच्या टीव्हीनी, आमच्या रेडिओर, आमच्या व्हॉट्सॅपार आनी इतर सामाजीक जाळी जाग्यांनी कितें आयकूंक मेळटा, कितें पळोवंक मेळटा, मरणा विशयांत, पिडेस्ता विशयांत, ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या विशयांत. वळख जाल्ल्यांक सारकें बेड मेळनातल्या वेळार एका बेड्डार दोगां तिगां आसची. थोड्यांनी बेड नासतना रिक्षारच आसचें, कारारच आसचें. आनी ऑक्सिजन मेळनासतना, बेड मेळनासतना मरचें. मेल्ले उपरांत तांकां उलपावंक जावं दी, मातयेक पावंक जावं दी, थंयसर क्यूवर आसचें. तुमी ह्या दिसांनी असल्यो पिंतुरां पळयल्यात न्ही. पळया, हरये कडच्यान दुखाचें, एका रितीचें ग्लुमी म्हणटा आमी, वा मोडांचें, वा काळोखाचें, दुखाचें, बेजारायेचें आनी डिप्रेशनाक घालचें तसलें एक वातावरण आसा. मात्र न्ही हाचे सांगाता आमी आमची खबरे माध्यमां घेतलीं जाल्यार थंयसर कितें पळोवंक मेळटा. नेगेटीव न्यूजच चड. ताणें हाका मारलें, हाणें ताका जिवेशी मारलें, थंय ताणें सोरलें, हांगा हाणें हें केलें, थंय एक्सिडेंट जालें, हांगा गळपास घेतलो. तुमी एक दीस हें एक होमवर्क करा. एक दीस दिसोळें पत्र घेया, न्यूजपेपर वा टीव्हीचे न्यूज पळयतात जाल्यार त्या न्यूजांत कितल्यो बऱ्यो खबऱ्यो आसात, कितल्यो पाड खबऱ्यो आसात म्हूण सांगा. पाड म्हळ्यार दुखाच्यो, बेजारायेच्यो. कितल्यो खबरो संतोष तुमकां दितात, कितल्यो खबरो तुमकां बेजाराय दितात म्हूण पळया. म्हणटना ह्या संवसारांत इतली बेजाराई, इतली पिडा, इतली सलवणी, इतले नश्ट आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्या कोवीड पिडेवर. कोवीड पिडा केवळ कुडीची पिडा मात्र न्ही, जायत्यांचें काम गेलां, जायत्यांक मोतीक धोको बसला, जायत्यांक डिप्रेशनाक घालां, जायत्यांची मोत अस्गत जाल्या, जायत्यांक स्ट्रोक जाल्यात, जायत्यांची कामां गेल्यांत. अशें म्हणटना जायते वायट परिणाम ह्या पिडे वरवीं जाला. आतां असल्या संदर्भार हांव खंयच्या संगतीचेर म्हजें मौन दवरता. पळया, बेजाराय पावोवंक, दुखेस्त जावंक, रोडोन बसोवंक जायतीं कारणां आसात आतांच्या परिस्थितींत. हांवें ती खंयची म्हूण तुमकां सांगली. तशेंच ह्या जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांक बेजाराय पळोवंक, दूख भोगूंक, निराशी जावंक, वगेच मांद्री पांगरोवन घरा रावंक जायतीं कारणां आसलीं. जायतीं कारणां आसलीं. पूण ते कितें करतात, ह्या दुखाच्या, बेजारायेच्या संगतीचेर आपणाचें मौन आनी ध्यान दवरिनासतना ते पॉझिटिव्ह जातात, ते संतोषान भरतात. आनी ते संतोषान भरले, ते उर्बेन भरले, त्या देखून ती उर्बा, तो संतोष, ते समाधान ते कितें करतात, हेरांक वांटतात. आनी अशें वांटल्या वरवीं मुगाळ भोवन आनी भयणीनो सगळें शेर संतोषान भरलें. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आज आमकां बेजाराय पळोवंक, जायत्यो संगती आसतना आमचें मौन बऱ्या संगतीचेर फोकस करया. म्हाका आदले फावटी थोड्यांनी सांगिल्लें आसा, फादर आमी टीव्ही पळोवनचीच रावयली म्हूण. कितें म्हळ्यार टीव्ही उक्तें करतना
ಅಲ್ಲಿ ಅಷ್ಟು ಮರಣ ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಮರಣ म्हणून कोविडा वरवीं आनी आतां जाल्यार तेंच आनी हें परत्यान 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 पळोवचें मुखार कितें जाता आमच्या मोतीर आमी चिंतिनासतना वायट परिणाम घालता पुढे आमी कुडीक बरें खाण केल्यार कितें जाता भलायकी बरी आसता आमी कुडीक बरें खाण खायना जाल्यार पौश्टिकांश न्युट्रिशन नातलें खाण खायना जाल्यार आमची कुडी अस्कत जाता तशेंच मोत जें कितें मोतीक तूं जेवंक दिताय तशेंच मोत तुजी काम करता जें कितें मोतीन तूं बरें घालताय तेन्ना तुजी मोत बरी उरता आनी तें बरेंपण तूं हेरांक दिताय त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आमचें फोकस आमचें उलोवणें आमचें चिंताप ह्या नेगेटीव चिंतपाचेर न्हय मरोंक म्हाकाय आसा मरोंक तुकाय आसा कोरोना म्हाका येवंक पुरो कोरोना तुका येवंक पुरो पूण येवच्या पयलींच आमी अशें बेजारायेन दुकान बसल्या जाल्यार न्ही मात्र आमी आमची भलायकी होगडायता न्ही मात्र आमी त्या बेजारायेंत आसता ती आमी हेरांक वांडटा त्या देखून तुका संतोशान आसूंक जाय तुका संतोश हेरांक दिवंक जाय वा तुका बेजारायेन आसूंक जाय वा ती बेजाराय हेरांक तुका दिवंक जाय भोवन आनी भयणीनो त्या देखून आमचें फोकस हे नेगेटीव चिंतपाच्या पॉझिटीव चिंतपाचेर आसूं दी पळया इतली पिडा भरान वाडते आसा जाल्यार थंयसर कितले बऱ्यो संगती आमकां चिंतयेत पळया आपणाच्या जिवाचें लेखी नासतना कितलेशे दाक्तेर कितलेशी नर्सां आज पिडेस्तांची सेवा करते आसात आज ह्या कोवीड पिडेक वळख जाल्ली फाटीं आयल्यान जाल्यार कोणाच्या धर्मान डाक्टरांनी नर्सांनी तांकां ट्रिटमेंट दिल्ल्यान पण तांकां घराच बसयत आसलें न्ही त्या देखून कोवीड पिडे वरवीं अंतरलेल्यांचेर आमी चड ध्यान दिवच्या की खंय जावन तांचे पासून मागोवंक पावो पूण तसली खबरो आयकून आमी बेजाराय पावून भियान भरच्या की त्या लोकांची सेवा केल्ल्या डाक्टरां नर्सां विशीं आमकां कित्याक चिंतूंक नजो कितलोसो लोक ह्या कश्टांक वळख जाल्ल्यांक आधार दिते आसा आदले फावटी आमी पळयलां लॉकडावन जाल्ल्या वेळार कितल्या लोकांनी लॉकडावना वरवीं कश्टल्ल्या निराश्रीत जाल्ल्या लोकांक जेवण वांटल्लें ना आसरो दिल्ले ना तांच्या घरांनी स्वागत केल्लें ना कितल्या जाणांनी तांकां वेहिकलार तांच्या गांवाक व्हरून पायिल्लें ना पण म्हाका भोवन आनी भयणीनो आमकां संतोश पावोवंक आमकां समाधानी आसूंक जायते संगती आसात वायटाच्या की चड बरेंपण आसा त्या देखून आमकां कितें जाय तें आमी विंचीचें आज हे बावार्थी आमकां एक आदर्श जावन दी सगळ्यान ते जिविताचो वांजेल प्रसारीत गेले मरणाचो वांजेल न्ही बेजारायचो वांजेल न्ही दुखाचो वांजेल न्ही एकसुरपणाचो वांजेल न्ही डिप्रेशनाचो वांजेल न्ही बदलाक जिविताचो सोडवणेचो संतोशाचो साल्वासावाचो वांजेल प्रसारीत केले आज म्हाका आनी तुका तेंच मिसांव आसा व्हडलें काम करीचें म्हूण ना मुखार भोवन आनी भयणीनो आज वॉट्सॅपार आमी कसल्यो मॅसेजीस हेरांक फॉरवर्ड करते आसा पॉझिटीव मॅसेजीस संतोश हाडचे मॅसेजीस समाधान हाडचे मॅसेजीस वा तो मेलो हो मेलो तें तशें जालें हांगा अशें जालें म्हणून घे खबरो फटकिऱ्यो खबरो पळया ही एक ल्हान गजाल पूण कशें हांवें संतोश वांटयेत पळया कशें हांवें जिवीत वांटयेत पळया कशें हांवें आनी एकल्याक तें धैर्य दिवयेत पळया चिंत्या कुटुंबाचो वा शेजारी वा सहोद्योगी कोण एकलो पिडेंत वळवळटा जावं पुरो कोवीड पिडात म्हूण घेवया ताणें ताकाच क्वॉरंटायन केलां आयसोलेशनार दवरला खंय जावन एक सुरपणांत आमकां पिडा चड भोगता
चड बेजाराय आसा. आनी ह्या कोवीड पिडेचे एक भिरांकूळ विशय कितें म्हळ्यार पीड आयिल्ल्या वेळार कोणूय लागीं येवचें बरी ना. चडावत पिडा आसतना मनशां लागीं येतात न्ही, आनी लागीं आसतना आमकां इल्लें धैर्य मेळटा, समाधान मेळटा, आमकां इल्ली सुस्निकाय मेळटा. पूण हांगासर तशें न्ही, एक सुरो तुवें आसचें पडटा. पूण ह्या संदर्भार आमी फोन करून त्या मनशा लागीं उलोवयेत गी, इल्लें धैर्य दिवयेत गी. पळया हांवें कशें संतोश वांटयेत, कशें हांवें समाधान वांटयेत, कशें हांवें जिवीत वांटयेत. अशें करया गी. पळोवन न्ही भणिनो, आतां आमी भक्तीपणान आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. ताची महिमा गिता गायनांनी वर्णया. ताची कीर्त गजया. देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवा. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार सरपडटा. तुजी वांकडणी करता, तुज्या नांवाची कीर्त गायता. येया आनी देवाची कर्तुवां पळया. मनशां मदें आमकां तटक करतात तसलीं ताचीं कामां. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. दर्यो ताणें सुकी धर्ण जाता पर्यंत सुकयल्यो. सुकलेल्या अळवंतल्यान लोक पांय भिजनासतना उतरलो. ह्या पासत आमी ताच्या उदेशी आनंद पावया. तो आपले पदवेन सदांच राजवटकी चलयता. भूमीच्या निवासियानो, देवाक आनंदाची बोब उठया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोरोना पिडेंतले रक्षक दैवीक उतराचे मागणे. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तूं आमचो रचणार आनी सांबाळणार. तुज्या पांयांतळी आमी धांवून येता. कोरोना पिडा संवसाराक ग्रासितना आमकां तुजे विणे कोणूच आदार ना. एझेकियेल प्रवाद्याच्या ग्रंथांत सांगलेले भाशेन मोरण आमच्या जनेलांतल्यान वयर चडोन आयलां आनी आमच्या रावळेरांनी तें भितर सरलां. रस्त्या वयल्या भुरग्यांचो आनी चौकांतल्या तरणाट्यांचो तें संहार करता. शेतांतल्या शेणा भाशेन, लुंच्या पाटल्यान आसलेल्या पेंड्यां भाशेन मनशांचीं मोडीं पडोन आसात आनी तीं एकठांय करूंक कोणूच ना. पूण सोम्या, तुजेर विश्वास दवरलेलो केदींच निराशी जावचो ना. कित्याक किर्तनकार म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो. ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताजें विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उक्तेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतेले मारीचे पिडेक, दोनपारचे नास करतेल्या खरगाक तूं भिवचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरोन पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो आसरो. परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रक्षाक
आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातरान तुजो पांय आदळ न जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ह्याच बरवशान आनी भावार्थान आमी तुजे लागीं खालतेपणी कोरोनांतल्या कर्गांतले आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक निवार म्हूण मागतां. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर नेल्सन कार्डोजा कर्मेलीत प्रस्तुत टंजानियांत मिसांव वावर करते आसा. सिस्टर मेरी बेंगलोरांत आसच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांत ती आसा. निखिल मचादो पेर्नाल उडुपी, जॅनेट रोड्रिगस मालाड मुंबय टावन, लॅनेट डिसोजा बोरीमार मंगळूर टावन, शेल्डन डिसोजा आतां दुबय टावन, कार्मिन डिसोजा विजयडका कासरगोड टावन आनी रायना लोलिटा सुवारेस सस्तान उडुपी टावन तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच डॅरल आनी लविना डिसोजा मीरा रोड मुंबय टावन आनी विन्सेंट आनी ग्रेसी डिसोजा बेंदूर मंगळूर टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन लियो डिकुन्ना वामद पदाव मंगळूर टावन आनी देवादीन लियो पिंटो मीरा रोड मुंबय टावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, कोवीड पिडा बरान वाडटे आसा. जायतीं जाणां येदोळूच ह्या पिडेक मरण पावल्यांत. जायतीं जाणां ह्या पिडेन कश्ट ते आसात आनी हांगासर आमकां जायते मॅसेजीस येतात मागण्या खातीर. आमी तुमचो सुमेस्तांचो मागण्यांत उडास दवरता. आमचें मागणें तुमचे पासून सदांच आसा. आमचो सांगात तुमकां आमी बसयता. मात्र न्ही तुमी ह्या लोकां पासून मागूंक फावो आनी जागृतकाय सांबाळूंक फावो. गरजेविणें बायरेचें जावं दी आनी जागृतकाय सांबाळीनासतना रावचें जावं दी करनाये. आमी सुमेस्त सांगाता मेळोवन मागया आनी ह्या पिडे विरोध झुजया. देवाची काकुळत आमचेर आनी सुमेस्तांचेर मागया. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार वा वेळ करून धाडटात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॲप करा. हांव आदल्या दिसा रातीं तें धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.